आर वी सफरिंग फ्रॉम ओव्हर टुरिझम. कारण कितें जालां की तो जो म्हणटा की लोकल मनीस सद्या रस्त्यांचेर सुद्दां बऱ्याच फावटी ज्या तरेन हे ट्युरिस्ट रेंट कार चलयतात, रेंट बायक चलयतात, बिचांचेर गाडयो घेवन वतात तुगेले सारकें आओ जाओ गोंय तुम्हारा जालो पळय, हाजो त्रास हो स्थानीक मनशाकय जाता आनी तातूंतल्यान एक रिएक्शन येता, जी रिएक्शन तो म्हणटा. ताका दोनूय बाजू आसात. एक तो ट्युरिस्ट हांगा कितें करपाक येता हो पयलो भाग, आनी तो जेन्ना तो करता तेन्ना आमकां राग येता. आमचो राग आयलो आमी कितें म्हळें की ताका राग येता, तो मागीर वता आनी आमचे परत राग काडटा. अशी विचित्र ही राग काडपाची चेन तयार जाल्या. आर वी सफरिंग फ्रॉम ओव्हर टुरिझम. आनी क्वॉलिटी ट्युरिस्ट जो आसा तो क्वॉलिटी ट्युरिस्ट आज जितलो आमकां जाय तितलो येना, आनी जो येता तो असली किजिल करता आनी तातूंतल्यान तेय पिकार आनी आमी पिकार. Pramod, फाटी एक डिबेट जाल्लो. We were talking about carrying capacity of Goa. Yeah. So if we go into that aspect, it is a very sensitive issue of carrying capacity of Goa. What could be the carrying capacity of Goa? Point number one. Point number two is, are we going to go with that carrying capacity? Suppose तुका अमुक एक फिगर दिलो, okay, इतलोच टुरिझम तूं एक करूंक शकता, होल्ड करूंक शकता in the state. Are you in a position to cut off? And then, if you are going to cut off, how do you look at the success of tourism thereon? तुझे फुडें आतां कितें चल्लां, there obviously there is an influx of tourism, over tourism as you call it, and there has been a conflict between locals and tourism. Local and tourism भितर खंयच्याय लेवलार पळय तूं प्रमोद, you go to the beach शॅक्साचेर पळय, बीच बेडांचेर पळय, बीच एनी पार्टी युनिट्स पळय, खंय पळय रेंट बायक्स पळय, एवरी लेवल देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द लोकल्स एंड द टुरिस्ट. इज बिकॉज देर इज नो कंट्रोल. हें जावंकूच ना तितून आनी जावंक शकत ना. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू पुट अ डिसिप्लीन इन प्लेस. लायक फॉर एक्झाम्पल आय विल गिव अ सिंपल एक्झाम्पल. आयज सकाळीं मर्डर जालो. एट 1 o'clock देर वॉज अ मर्डर इन कलंगूट शॅक, वन ऑफ द कलंगूट शॅक. विषय बरो सिंपल आशिल्लो की द टुरिस्ट वॉन्टेड टू प्लेस अ फूड ऑर्डर एट 1 o'clock इन द मॉर्निंग. स्टाफान सांगलें ती आतां आमचें किचन बंद जालें. तेजे भितर तेजे फाटल्यान ते मारफोड जालो. हाव डू यू मॅनेज दीस? हाव डू यू सी इट? लायक एट 1 o'clock you are allowed to carry on businesses to 1, 2, 3, 4. I know for New Year businesses have run till 8 o'clock in the morning in the coastal belt. So I mean, as long as you don't have these systems in place, as long as you don't have these mechanisms in place, there always will be conflicts. One and off murders जातल्यो, assaults जातले. Police कितले म्हणून करतले? Where you are going to run? Unless you have a discipline in place, unless you have some kind of a cutoff, unless you, म्हणपाक very simple that we are going to target high-end tourism, refined tourism. ते गोष्टी in talking terms it's fine, but on the ground how are you going to refine it? Correct. But हातूंत अनेक डेंजर आसा न्ही. जेन्ना असली इन्सिडंट्स घडटात तेन्ना द फर्स्ट टुरिस्ट टू गो अवे फ्रॉम यू इज दॅट सेम क्वॉलिटी टुरिस्ट दॅट यू वॉन्ट टू अट्रॅक्ट. Exactly. आनी मागीर उरता कितें? उरता तो फापराव टुरिस्ट. Correct. तो फापराव टुरिस्ट तुगेलो ते व्हडली गाडी घेवन येता, तातूंत भितर शेंद्री घालता, जमखाना घालता, चादरी घालता आनी तो येता. But Pramod, right now, who is driving your tourism? It is the same tourist, the Desi tourist, who is driving your tourism. I am okay with Desi tourists. I have a problem with those tourists who come here with an intention की आम्ही 2 रात्री मजा मारतले वतले, आम्ही हॉटेलाक रावचे ना, आम्ही रस्त्याच्या कुशीक रावन तुगे रांदतले. You mean to say the rogue tourist? फापराव टुरिस्ट म्हणटा. Yeah. So how do you control that? आणि उत्तर हे कोडच्यान आमी म्हणटात की आमकां आतां आमची कशें आमी नॉर्मल सुद्दां पळय आमगेले मेंटेलिटी कशी आसता गोंयकाराची. ताका जर दिसलें की खंयचे तरी एका जाग्याचेर भयंकर गर्दी पडल्या आनी तो क्रावड तुगे तितलो बरो असो क्रावड न्ही, गोंयकार आपली फॅमिलीक घेवन त्या क्रावडा कडेन वतना, तो दुसरे कडेन वता, जंय मातशें देसेंत वातावरण आहा थंय. फाल्यां नॉर्मल टुरिस्टाचें तेंच जातलें न्ही. ताका जर गोंयां आयलो
आनी ताका जर असलोच क्रावड दिश्टी पडपाक लागलो तो देसेन ट्युरिस्ट आतां आपली फॅमिली घेवन आनी खंय तरी वतलो. पूण हें कंट्रोल करप शक्य आसा न्ही प्रमोद. आतां म्हाका सांग, गोंयकार जेन्ना आमी खंय पंढरपूर वयता, वालंकणी वयता किंवा अक्कलकोट वयता, आमी बशीन वचपी ट्युरिस्ट आसा आमच्या कडेन, रेल्वेने वचपी आसा, विमानान वचपी आसा आनी आपल्या कारीने वचपी आहा ट्युरिस्ट. तो सगळे कडेन असलेच तरेचे लोक आसतले. आतां गोंयकाराची मातशी वागणूक राहणीमान जो आसा तो सदांच भारतांतले इतर राज्या प्रमाण हेर जी राज्यां आसात ताच्या परस गोंयकारांचें राहणीमान हें मातशें वेस्टर्न कंट्रीज ज्यो आसा ताच्या कडेन कंपेर केलें जाता. आनी हांगा जॉब सुद्दां येवप, हांगा जॉबाक सुद्दां येवप म्हटल्यार खंय तरी लंडनाक कुयताक रावल्ल्या भशेन भायल्या लोकांक दिसता, म्हणजे बाकीच्या राज्यांतल्या लोकांक. सो गोंयकारांच्यान हो फरक आसात. आतां तो क्वॉलिटी टुरिस्ट म्हळ्यार कितें प्रमोद, आनी तो आनी कसो चलत येतात तर तो बाकीच्या राज्यांतल्यान, तो विमान, रेल्वे, बस, कार तेच घेवन येता न्ही तो. करेक्ट. सो ताका आमी म्हाका दिसता फॅसिलिटी खंय दिल्या गव्हर्मेंटान, कितें आसा आमच्या कडेन. तुका याद आसतली कांय वर्सां पयलीं अशे जागे क्रिएट करचे म्हणून मनोहर पर्रीकरान सांगिल्लें की खंय जर ट्युरिस्टांक रावपाक जाय, बस Amusement park, रांदपा जेवपाक रावपाची वेवस्था करता, केलें आमी, आमच्या कडेन आसा. आमच्या कडेन कांय ना, आमी तांकां काडून दर्या देगेर सोडटा, मागीर ते रातभर भोंवता थंयसर. पयर जे मर्डर जाला म्हाका सांग, ताका आतां कोण रिस्पॉन्सिबल, कोणी तरी स्टेटमेंट काडला, ट्युरिजम डिपार्टमेंटान काडला, होम डिपार्टमेंटान काडला, गव्हर्मेंटान कितें घेतला रिस्पॉन्सिबिलिटी. बरं, तो खंयचो भुरगो, तो तो बऱ्यापैकी हायली एज्युकेटेड भुरगो, तो ताका मारूंक उडयलें, मर्डर केलें तेंच्यांनी. जो एक म्युजिकल पार्टीन जो भुरगो गेल्लो, तोय भुरगो हायली एज्युकेटेड, तोय मेला हांगा गोंयांत. सो तूं खंयचो क्रावड म्हणटा तूं आतां, म्हणजे आमी कोणा बद्दल उलोवपाचें तर ते. हे आतां बरे भुरगे तर मारपाक लागले हांगा येवन, हायली एज्युकेटेड, बरे जॉबाक आशिल्ले भुरगे, आनी खंयच्या ट्युरिस्टाची आमी उलयता. आमी पयलीं फॅसिलिटी दिवपाक कमी पडटा प्रमोद, अशें म्हाका दिसता. आनी हाचेर आमी चिंतपाक जाय गोंयकारांनी. बिझनेसमॅन जे आहा ते, ही ट्युरिजम इंडस्ट्री एक फावट जर तूं म्हणटा ते इन्फ्लुएन्सरची आमची बदनामी करता पळय, हालीं सुरू जाला पळय, ते जर फेड वाडत जाल्यार ते ट्युरिजम इंडस्ट्रीक मारक पडटले ते. आमकां आतांच सुदारपाक जाय. कितें स्टेप घेवपाक जाय ते आतां घेवपाक जाय. पांडुरंग, हांव एकूच पॉयंट म्हणटा हिंगा की आमी खंय तरी चुकले हांगा. कित्याक बिझनस करता तेन्ना आमी इन टुरिजम बिझनस वेन यू आर डुईंग, हॅव वी नॉट ओवरस्टेप्ड इट. आमी आमचे क्लब्स पळय, आमची बारां पळय, आमची रेस्टॉरंटां पळय, आर वी नॉट ओवरस्टेप, हॅव वी नॉट ओवरस्टेप. ओवरस्टेप फ्रॉम अनादर व्हेरी इम्पॉर्टंट एंगल, ज्या विशयाचे आमी हाजे पयलीं उलयल्यात, की आज लोकल्स म्हणपाक लागल्यात की तुमगेली ही जी रातभर म्युजीक चलतात पळय ती आमकां बऱ्याची न्ही म्हणून. सो बिझनेस सुद्दां इतलो ओवरस्टेप जाला की फॉरगेट अबाउट बीइंग डिसलायक्ड बाय द ट्युरिस्ट. The locals themselves are in conflict with the business community. Discipline aduk शकत ना न्हू भितर. When you are overstepping these boundaries, when you are going loud music सोडूच, when you are going into this kind of a zone, of a party zone, where you go from evening or whatever afternoon till the next day morning 8 o'clock, 8 parties morning. Then how you are going to say that okay fine, आमची एक डिसिप्लिन आसा, आमी एक मर्यादा आसा, अशें आमी सांबाळटले, शिस्त सांबाळटले. हाव यू आर गोइंग टू मेंटेन रिस्पॉन्सिबिलिटी पळोवंक शकना प्रमोद. सेक्युरिटी दिवपाची जबाबदारी गव्हर्मेंटाची. म्हाका तुजो एक मुद्दो सेक्युरिटी दिल्लो. म्हाका सांग, रातचे एका मेरेन चल्लेले तुज्या कळंगुटा, इतले व्हडले फेमस बीच तुमचे, कोणाकूच खबर नाशिल्ली इतली रेस्टॉरंट चल्ल्या म्हणून. खंय आशिल्ले पुलीस? 31st नायट मारती लोक, पुलीस खंय आशिल्ले तर ते? नो बट नो आसले खंय? आमकां इयर एंडिंगेक आमकां खबर आसा की एडिशनल फोर्स लागतलो, आमकां रातचे थंयसर पेट्रोलिंग करची पडटली. खंय आशिल्ले आमी? नो पण पांडुरंग पळय, दॅट इज नॉट प्रॅक्टिकल. तूं दिवंक शकता कितलो म्हणून फोर्स दितलो. यू नो हाव मेनी आउटलेट्स आर देर, हाव मेनी पार्टी झोन्स आर देर. I agree, but see one point that Pandurang is making which is very crucial. तो म्हणटा की जे दोन इन्सिडंट जाले, दोन भुरगे गेले पळय, दोनूय भुरगे हे बऱ्या फॅमिलींतले, दोनूय भुरगे हे सामके हायली एज्युकेटेड. आतां अशी भुरगीं जर येवन हांगा आपलो जीव वगडावन बसतात फॉर वॉट एवर रिजन, मागीर आमकां ट्युरिस्ट जाय कसलो? In the first case, when an IITian has died due to a drug overdose, a suspected drug overdose, it is a complete failure of the enforcement. Because you are hired for the job. You are hired for the job to check drugs. And you have said that, yes, it is my responsibility, I will do. Sniffer dog हाडले, आनी कितें हाडले, सगळे युनिट्स केले. Somewhere you have failed. You have failed because भितर drugs घेवन मेळ्ळे. If you see this boy, IITian, who's died, in his Rendox test which was done yesterday at GMC, 4 types of drugs have been found with alcohol. The report is very clear. So, एक कशें पळयलें भितर ड्रग?